हाय एवरीवन, आयज आमी करया दाळीचें वरण आनी खीर, शेवयो आनी साबुदाण्याची खीर सुपर टेस्टी लागता। तशेंच घोसाळ्याचे कापां क्रिस्पी आनी टेस्टी। ह्यो रेसिपी करपाक खूब कमी टायम लागता, सादी सोपी आनी खूब रुचीक। सगळ्यांक पयलीं दाळीचें वरण करपाक हांव हांगासर दाळ घेता। अर्ध्या कपाकून मातशें कमी दाळ घेतला। तातूंत उदक घालून 3 ते 4 फावटी बरें धुवन घेवपाक जाय आनी मागीर ही जी दाळ आसा ती आमकां भिजोवन दवरपाक जाय, फुगत घालपाक जाय। दाळ हांवें हांगासर बरी धुवन घेतल्या, तशेंच उदक घालया आनी अर्दें वर सुमार धांपून सायडीक दवरया। तशेंच खीर करपाची तयारी करून घेवया। खीर करपाक लागून आमकां हांगासर जाय साबुदाणा। पाव कप हांवें हांगासर साबुदाणा घेतल्या। आतां आमकां साबुदाणा बरें धुवन घेवपाक जाय 2 फावटी आनी तशेंच आमकां साबुदाणा बरें धुल्या उपरांत तातूंत इल्लेशें उदक घालून फुगत घालून दवरपाक जाय। एटलिस्ट 30 मिनटांक लागून तरी, अर्द्या वराक लागून तरी। साबुदाणा मातशें भिजत घालून दवरल्या उपरांत शिजपाकूय बीन वेळ लागना। तशेंच आतां हांवें घेता शेवयो। ह्यो बारीक त्यो शेवयो, म्हणजे ह्यो ज्यो शेवयो आसा त्यो मोस्टली शीर कुर्मा करपाक यूज करता, तसल्यो शेवयो हांवें घेतल्या। तुमी दुसऱ्यो शेवयो ज्यो मेळटा मातशें दाटश्यो तसल्यो घेतल्यार जाता। तर हांगासर हांव ह्यो पातळ शेवयो घेता, थोडेशे घेता। मागीर दुदान शिजयल्या उपरांत दूद मागीर रोखडेंच दाट आनी क्रिमी जाता म्हणून तो शेवयो आमकां चड वापरपाक जायना। आतां आमी हे सायडीक दवरया। घोसाळ्याची कापां करपाक हांवें हांगासर घोसाळे घेतला। घोसाळ्याचे 2 कुडके आसा, कित्याक लांब आसले म्हणून ते 2 कुडके केल्ले आसा। घोसाळे हांवें हांगासर बरें धुवन घेतला। आतां हांव घोसाळे पयलीं हे कट करून घेता, इल्लोसो पीस फुडलो न्हय, हो मदलो पीस आनी हो फाटलो पीस। तशेंच हे दुसरो कुडको आसा तेजे आमकां तशेंच कट करून घेवपाक जाय, तो यूज करूंक जायना। आनी आतां घोसाळे वयर जी दाटशी कात अशी हातीक लागता पळय, ती आमकां तासून घेवपाक जाय। घोसाळ्याची भाजी तर तुमी करतातूच, आनी हांव आतां जशें घोसाळ्याची कापां भाजपाची आसा त्या तरेन तुमी घोसाळ्याची कापां एकदां भाजून पळयात, तुमकां सगळ्यांक खूब आवडटली, खूब रुचीक आनी टेस्टी लागता आनी क्रिस्पी जाता। तर हे जे घोसाळे आसा ते आतां आमकां कट करून घेवपाक जाय, फोड्यो करून घेवपाक जाय ताज्यो। चडूय मोठे म्हणजे चड दाटूय करूंक जायना आनी चडूय पातळ न्हू, ह्या भशेन आमकां फोडी कट करून घेवपाक जाय। आनी तुमी जर तर म्हाज्या चॅनलार नवे आसात, म्हाज्या चॅनलाक आजून सबस्क्रायब करूंक ना जाल्यार म्हाज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करूंक विसरूं नाकात। आतां हितून आमकां घालपाक जाय मसालो। हांव घालता अर्दो चमचो हळदी पावडर, अर्दो चमचो तिखट मिरचेचो पावडर, अर्दो चमचो कश्मीरी मिरचेचो पावडर, 1 चमचो हांव घालता कोथमिरेचो पावडर। तशेंच आमकां हांगासर इल्लेशें आमटाणीचें उदक जाय, दाट उदक जाय ताजें। तर आमटाण हांवें पयलींच फुगत घालून दवरलेलें आनी फोड्यो आसा त्या प्रमाणे हांव 4 चमचे हांगासर आमटाणीचें उदक घालता। तुमचे कडेन आमटाण ना जाल्यार आगळ सुद्दां वापरल्यार जाता। तशेंच हितून घालया आतां चवी पुरतें मीठ आनी हो जो मसालो आसा तो ह्या फोडीक आमकां बरें लावन घेवपाक जाय। म्हणजे जो मसालो आसा तो सगळें बरें लागपाक जाय फोडीक। आनी ताजे उपरांत आमकां फक्त हे 5 मिनटां रेस्ट करूंक दवरपाक जाय, नाजाल्यार उदीक चड सुट्टलें। तर चड उदीक सुटपाक दिवपाक जायना। 5 मिनटां, फक्त 5 मिनटां सायडीक दवरया। आतां तितल्या म्हणसर ही जी दाळ आसा ती शिजोवन घेवया। दाळीन हांव घालता इल्लेशें टमाट, अर्द्याकून हांवें मातशें कमी टमाट घातला तातूंत। तशेंच हांव हांगासर घालता 1 हरी मिरसांग आनी इल्लेशें तेल घालया। म्हणजे वरण जें आसता पळय तें चड तिखट आसना, मातशें गोडूच कशें आसता। चवी पुरतें मीठ घातलां। आतां एकदां मातशें धवळून घेवया, मिक्स करून घेवया आनी 3 शिटयो येयसर दाळ शिजोवन घेवया मिडियम फ्लेमीचेर।
हांगासर ह्या फोड्यांक मातशें उदक सुटलां, तुमी एकदां मिक्स करून सुद्दां घेतल्यार जाता। आतां हांगासर हांव घेता रवो, तर तुमकां जितल्यो फोडयो भाजपाक जाय त्या प्रमाणे तुमी रवो घेयात आनी ह्यो ज्यो फोडयो आसा त्यो क्रिस्पी करपाक लागून आमकां हांगासर जाय तांदळाचें पीठ। तर तांदळाचें पीठ तुमी जितले रवो घेतले त्या प्रमाणे तुमी वापरल्यार जाता आनी तांदळाचें पीठ घातले उपरांत रवो जो आसा तांदळाचें पिठूय ह्या फोडयेक बरो लागता आनी फोडी भाजल्या उपरांत वयल्यान बरी क्रिस्पी जाता। तर जर तर तुमकां दिसता मागीर की आनी इल्लेशें तांदळाचें पीठ घालपाक जाय रव्यान, जाल्यार तुमी त्या प्रमाणे तांदळाचें पीठ मदीं मदीं हितून घातल्यार जाता रव्यान, जेन्ना तुमी रवो बीन अशें वाडयतले जाल्यार परत। आनी ह्यो ज्यो फोडयो आसा त्यो आमकां बरें अशें दामून तेका रवो बरो लावन घेवपाक जाय। आनी जर तर तुमकां रवो लायिल्लो फोडयो फ्रिजान स्टोर करून दवरपाक जाय जाल्यार दवरल्यार जाता। दुसऱ्या दिसा दनपारां सुद्दां भाजून खाल्ल्यार जाता, बऱ्यो कुरकुरीत जाता। आदल्या दिसा पेक्षा फ्रिजान दवरलेल्यो फोडी चड क्रिस्पी जाता आनी खावपाकूय बीन एकदम रुचीक लागता। कुकराक 3 शिट्यो जाल्यो, तशें आतां गॅस बंद करता आनी कुकर सायडीक दवरता। हातूंतलो जो प्रेशर आसा तो कंप्लीटली रिलीज जावपाक लागून आनी ताज्या उपरांत झाकण काडून तुमकां ही दाळ कितली शिजयल्या ती दाखयता। तो पर्यंत हांगासर जी घोसाळ्याची कापां आसा ती भाजून घेवया आनी भाजपाक लागून जितले कुकींग ऑयल लागतले जाय पडटले त्या प्रमाणे आमकां हाचेर कुकींग ऑयल घालपाक जाय आनी बरें भाजून घेवपाक जाय। दोनाय सायडींनी आमकां क्रिस्पी आनी गोल्डन ब्रावन जायसर आमकां ह्यो फोडी बऱ्यो भाजून घेवपाक जाय। गॅसाची जी फ्लेम आसा ती हांवें मिडियम टू लो दवरल्या आनी मिडियम टू लो फ्लेमीर आमी भाजून घेवया। फोडी आमकां ह्या तरेन परतून घेवपाक जाय, बरो कलर येवंक दिवपाक जाय आनी भाजता आसतना हाचे वयलो जो रवो आसा न्हू तो मात्तूय सुट्टाना, कारण रवो बरो दामून लायिल्लो आसा, ताका लागून रवो आमकां बरो दामून लावपाक जाय। रवो असो बरो घट्ट उरता आनी हांगासर जी आतां घोसाळ्याची कापां आसल्या ही आतां भाजलेली आसा, ह्या तरेन आमकां बाकीची कापां भाजून घेवपाक जाय। भाजिल्ल्यो फोडी हांव आतां टिश्यू पेपराचेर काडून घेता आनी बाकीच्यो ज्यो आतां थोड्योश्यो फोडी उरल्या त्यो हांव दवरता फ्रिजान दवरल्यार कांय जायना, तुमी जाय तेन्ना भाजून घेवंक शकता, रातचे वेळार भाजूंक शकता नाजाल्यार दुसऱ्या दिसा दनपारां सुद्दां भाजून खाल्ल्यार जाता। खीर करपाक लागून हांवें कायल तापत दवरल्या, तितून हांव घालता 2 चमचे भरून तूप। तशेंच आतां आमकां ड्राय फ्रुट्स भाजून घेवपाक जाय गोल्डन जायसर। हांवें हांगासर काजूच्यो बियो आनी किसमीस घेतल्या, तुमकां जर तर बदाम यूज करूंक जाय जाल्यार बदामूय तुमी यूज केल्यार जाता। काजूच्यो बियो आनी किसमीस जे आहा तांकां बरो कलर येयल्लो आसा ते आतां हांव प्लेटीन काडून घेता। आतां आमकां शेवयो भाजून घेवपाक जाय, तर ह्याच तुपान हांव शेवयो भाजून घेता। तुमकां जर दिसता की आनी इल्ली तुपाची गरज आसा जाल्यार आनी इल्लेशें तूप तुमी वापरल्यार जाता। शेवयो आमकां बरो भाजून घेवपाक जाय, बरो कलर येयसर गोल्डन जायसर भाजून घेवपाक जाय आनी शेवयो बरें भाजल्या उपरांत खीर जी आसा ती बरी यमी लागता, बरी डिलिशियस लागता खावपाक। तर ह्या तरेन आमकां शेवयो भाजून घेवपाक जाय। हांवें पातळ शेवयो यूज केला म्हणून चड टायम लागूंक ना शेवयो भाजूंक। शेवयो हांवें प्लेटीन काडून घेतला। आतां ह्याच कायलेन हांव घालता दूद। हें जें दूद आसा तें हांवें दाट दूद घेतलां, फूल क्रीम दूद घेतलां। तुमी नॉर्मली जें दूद वापरता पॅस्चरायज्ड तें सुद्दां वापरल्यार जाता। ह्या दुदानूच आतां आमकां साबुदाना शिजोवन घेवपाक जाय आनी जे साबुदाना भिजत घातलेले जे फुगोवंक दवरलेले ते साबुदाना आतां ह्या दुदान घालून घेता। उदीक जें आसा तें आमकां घालपाची गरज ना, फक्त साबुदानाच घालया। आनी साबुदाना जे आसा ते शिजपाक टायम लागना, साबुदाना आमकां जे आसा ते सेम गॅसीरूच शिजोवन घेवपाक जाय, नाजाल्यार साबुदाना रोखडें लागता। आनी मदीं मदीं आमकां हेजे साबुदाना आहा ते दळून घेवपाक जाय। हांगासर जे साबुदाना आसा ते बरें शिजलेले आसा, दूदूय बरें दाट जाल्लें आसा, एकदां तुमकां दाखयता।
हे पळयात शाबुदाना ट्रान्सपरंट जाल्ले आसा. ह्या तरेन आमकां शाबुदाना शिजोवन घेवपाक जाय. दूद आनी इल्लेशें दूद घालता 200 ml, कित्याक चड दाट जाल्लें दूद म्हणून. तशेंच शेवयो आनी ड्रायफ्रूट्स, भाजलेले ड्रायफ्रूट्स आमकां घालपाक जाय. एकदां मिक्स करून घेवया. तुमी हाची कन्सिस्टन्सी एकदां पळयात. तुमकां गरज पडटा दूद घालपाचें जाल्यारूच दूद घाला, नाजाल्यार दूद स्कीप केल्यार जाता. आतां आमकां हितून घालपाक जाय साकर. तर तुमच्या आवडी प्रमाणे तुमी साकर घालात. हांवें हांगासर 1/3 कप साकर घातला, म्हणजे अर्द्या कपाकून कमी साकर घातला. तशेंच वेलचीची पावडर घातल्या. हांवें हांगासर 4 ते 5 वेलच्यो बऱ्यो धाडून घेवन त्याचो पिठो करून यूज केला. तुमच्या कडेन जर तर वेलचीचो पावडर आसा जाल्यार तुमी पाव चमचो सुमार वेलचीचो पावडर घालात. आनी ही खीर आतां आमकां 2 ते 3 मिनटां शिजोवन घेवपाक जाय. चड वेळ लागना खीर शिजपाक, बिकॉज ह्यो ज्यो शेवयो हांवें वापरल्या त्यो पातळ शेवयो रोखड्यो शिजतात, चड वेळ लागना. तशेंच जर तर तुमी दुसऱ्यो शेवयो वापरतात जाल्यार त्यो शेवयो शिजासर 5 मिनटां तुमी खीर शिजोवन घेयात. हांगासर ही जी खीर जी आसा ती बरी शिजलेली आसा, तयार जाल्ली आसा. दिसपाकूय न्हू, बट खावपाक सुद्दां खूब डिलिशियस लागता, खूब यमी लागता. म्हाज्या भुरग्यांक खूब आवडटा. तशेंच तुमकांय बी आवडटली ही खीर. तुमी नक्की करून पळयात. आनी ह्यो ज्यो हांवें पातळ शेवयो घातलेल्यो आसा न्हू, त्यो शेवयो वापरल्या उपरांत ह्या खिरीन एक डिफरंट टेस्ट येता. आतां हांव खीर सायडीक दवरता आनी फटाफट दाळ करून घेता. हांगासर प्रेशर कंप्लीटली रिलीज जाल्लो आसा आनी ही जी दाळ आसा ती परफेक्टली शिजलेली आसा. ह्या तरेन आमकां दाळ शिजोवन घेवपाक जाय. दाळ पिठो जायसर आमकां शिजोवन घेवंक जायना. तर आतां दाळ करपाक आमकां सगळ्यांक पयलीं वांटण तयार करपाक जाय. ताका लागून हांवें सोय कांतून दवरल्या आनी सोय हांवें थोडीशी घेतल्या. तर जितली दाळ घेता ताजे पेक्षा सोय मातशी कमी घेवपाक जाय. आनी वांटपाक लागून आतां आमी हितून घालया हळदीचो पिठो. तर हांगासर हांव पाव चमचो घेता हळदीचो पिठो आनी पाव चमचो घालता जिरें. उदक घालून बारीक वांटून घेवपाक जाय. तर बारीक पेस्ट जायसर मिक्सरार वांटून घेवया. दाळीचें वांटण आतां हांगासर तयार आसा. आतां फोडणें दिवन दाळ करून घेवया. फोडण्याक आमकां तोपान घालपाक जाय इल्लेशें तेल, चिमूटभर हींग, पाव चमचो सांसवां, पाव चमचो जिरें, थोड्योश्यो करपेलाची पानां. सांसवां तडतडपाक लागली तशी तितून घालया शिजिल्ली दाळ. आतां आमकां तितून वाटलेली सोय घालपाक जाय. आनी सोय जी आसा ती हांव उदीक घालून क्लियर करना, बिकॉज दाळीन ऑलरेडी उदीक चड आसा. आनी तर आमकां सांबाळून उदक घालपाक जाय, वापरूंक जाय ह्या दाळीन. चड पातळ करूंक जायना आनी चडूय दाटूय न्हू. जर तर तुमकां दिसता की उदकाची गरज आसा जाल्यारूच उदीक घालून घेयात, नाजाल्यार उदीक तुमी स्कीप करात. तर हांव हितून आनी उदीक घालना. आतां पयलीं आमी दाळ बरो खतखतो येयसर शिजोवंक दिवया. दाळीन आतां बरो खतखतो येयल्लो आसा. एकदां दळून घेवया. आनी आतां आमकां तितून घालपाक जाय मीठ. दाळ शिजयता आसतना मीठ घातलेलें तर ह्या टायमार आमकां सांबाळून मीठ घालपाक जाय. तशेंच ह्या दाळीची चव वाडोवपाक लागून आमकां घालपाक जाय इल्लेशें गोड. तर अर्दो चमचो सुमार गोड घातल्यार जाता, नाजाल्यार 1 चमचो सुद्दां गोड घातल्यार जाता. दाळ मातशी गोडूच बरी लागता. तर आतां आमकां ही दाळ दळून घेवपाक जाय आनी 2-3 मिनटां शिजोवन घेवपाक जाय. आनी एकदां बरो खतखतो येवपाक दिवपाक जाय. दाळीन बरो खतखतो आयलो. तितून हांव घालता आतां इल्लीशी कोथमीर. कोथमीर तुमी घातल्यार जाता, नाजाल्यार स्कीप सुद्दां केल्यार जाता. एकदां मिक्स करून घेता आनी हें जें आसा दाळीचें वरण तें आतां तयार आसा. तर म्हाज्यो रेसिपीज तुमकां जर आवडल्यो जाल्यार म्हाजे व्हिडियोक तुमी लायक करात. आनी ह्यो ज्यो 3 रेसिपीज आसा त्यो खूब सिंपल, खूब टेस्टी आनी कमी टायमा भितर रेडी जाता. तशेंच तुमी जर तर म्हाज्या चॅनलार नवे आसात, म्हाज्या चॅनलाक आजून सबस्क्रायब करूंक ना जाल्यार म्हाज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करात. बेल आयकॉन जें आसा ताका प्रेस करात. बेल आयकॉन प्रेस केल्या उपरांत जेन्ना हांव म्हाजे व्हिडियोज म्हाज्या चॅनलार अपलोड करतलें तुमकां ताजे नोटिफिकेशन्स मेळटले.
तुम्ही सगळ्यांनी म्हजो व्हिडिओ पळयलो म्हणून हांव मनापासून तुमकां थँक्यू म्हणटा। हांव आतां तुमकां मेळटलें नव्या व्हिडिओन एक नवी रेसिपी घेवन। तो पर्यंत टेक केअर, बाय बाय आनी देव बरें करूं।